हियर कारण एक कला ही शिकपा खातीर आसता आणि मनशान जितली शिकपा येता तितले आमच्या आयुश्यात तातूंत भितर आमी चडांत चड कला शिकपाक जाय। त्या खातीर कला आनी संस्कृती खात्यातर्फे जे रवींद्र भवन गांवांनी चलयल्लें वता। आमी भाग्यशाली आसात, वी आर लकी that we are having this Ravindra Bhavan in Kuchera. This is the first Ravindra Bhavan तुम्हें खबर असेल आणि आज हांगा तुमचे मुखार जे तियात्र हांगा सादर जाता ते नाट्यरंग महोत्सव ह्या अंतर्गत सादर जाता आणि हो नाट्यरंग महोत्सव काल पासून सुरू झाला आणि तो 5 दीस चलतलो। 4, 5, 6, 7, 8 ह्या तारखांक हे वेगवेगळी नाटकां तियात्र हांगा जातली। काल एक नाटक जालें मराठी, बऱ्यापैकी नाटक जालें। आमी खंयची भाशा आसा हे न पळयता तांची कला पळोवपा खातीर आमी एकठांय जावया अशें हांव तुमचे कडेन मागता। आज तियात्र आसा, त्या तियात्राचें नांव आसा मोगाळ। एसपी आर्ट प्रेझेंट्स मोगाळ हो तियात्र आज तुमचे मुखार हांगा सादर जातलो आणि त्या कार्यावळी खातीर हांव आमचे लाडके आमदार कुडचडेंचे आमदार श्री निलेश काब्राल सर हांकां विनंती करता की तांणी मातशें येवचें आणि दीपक बाबाकाक विनंती करता की तांणी घेवन येवचें। त्याच बरोबर सावर्डेचे माजी सरपंच आणि आताचे पंच श्री संजय नायक हांकां विनंती करता तांणी मातशें येवचें। मोगाळ ताजे लेखक जे रायटर बरोवपी जावन आसात जॉन डिसिल्वा। हांव जॉन डिसिल्वा हांकां विनंती करता की तांणी मातशें येवचें। तांकां आमी आमच्या रवींद्र भवन कुडचडे तर्फे आमचें एक मोगाचें प्रतीक तांकां भेट दिवपाक सोदता। हांव आमचे रवींद्र भवनचे कर्मचारी आसा तांकां विनंती करता की तांणी आमचे हे मोगाचे प्रतीक मोगाची भेट जॉन डिसिल्वा हांकां सुपूर्द करची। जॉन डिसिल्वा बद्दल सांगपाची तुमकां गरज ना, ते बऱ्यांतले बरे कलाकार आणि तांची फिल्मय तुमी पळयला आसतले काय आणि तांचे तियात्र जाल्यार सगळीकडे गाजतात। सो अशा एका प्रसिद्ध व्यक्तिमत्वाच्या तियात्र आज आमकां खेळपाक पळोवपाक मेळटा। तो शो आमी सगळ्यांनी उमेदीन पळोवया आणि त्याच प्रमाणे ह्या निमित्तान हांव आमचे काब्राल सराक विनंती करता की ताणें 2 शब्द उलोवचे। जमलेल्या सगळ्यांक नमस्कार। आयच्या जॉन बाबाच्या तियात्राक नांव मोगाळ, तोय मोगाळूच आणि ह्या तियात्राक तुमी सगळीं हांगा येयल्लीं आसात आणि ह्या तियात्राच्या निमित्तान आमच्या वांगडा मेंबर रवींद्र भवनाचो अरुण बाब, तसोच पंच सदस्य आमचो मिराबागचो सावर्डे मतदारसंघाचो संजय बाब, आमचो थिएटर मॅनेजर, मुखार आशिल्ले मेंबर्स आनी मोगाळ भवानी भयणालो। म्हाज्या भाशेन आयकपाक येवना म्हाका खबर आसा, पूण जॉन बाब एक बरो तियात्रिस्ट आनी आमी सदां तेजे कॉमेडी आनी बाकीचे रिल्स पळयता आनी करता तेन्ना तुका म्हाका दिसता परिस्थिती खूब आहा आनी फॉलोईंग खूब आहा आनी तुजें फॉलोईंग बरें अशेंच उरचें आनी आयचो तियात्र जो मोगाळ तियात्र प्रस्तूत करता तेजी मिनींगूय खूब डीप आसतलें। हांव लोकां कडेन मागता की डीप मिनींगान पळोवन आपणाच्या लायफा भितर कितें बरें वायट जाता तितूंत भितर जॉन बाबाचे बरे वस्तू तियात्रांतल्यो तुमी घेवच्यो अशी विनंती करता आनी परतून एकदां जमल्यार फाल्यां तियात्र आसा, फाल्यांचें नांव आपलें तियात्र निमणे वेळार अशें करून 4-5 दिसांचे फंक्शनाक तुमी सगळ्यांनी येवचें हे म्हणून परतून एकदां जॉन बाबाक ऑल द बेस्ट म्हणटा। हांवें ऑल द बेस्ट म्हणून म्हाका कळ्ळो पूण हांव त्या ऑल द बेस्ट म्हणटा कित्याक खूब कितलेच वर्सां तियात्राचे पावड्यार तो आमकां शो दाखयलो, कितलेच शो जाले आसतले वेगळे वेगळे तियात्राचे आनी तेन्ना तेणी जी आज तुकोच त्या गोंयानूच न्ही गोंयच्या भायर कितले कडेन तो गेल्लो आसा। हांव ताका सगळ्या वाटेन ऑल द बेस्ट म्हणटा, कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी अशेंच आमकां एटेडेंट करीत रावचें अशें मागणी करता। देव बरें करूं। थँक्यू सर। आमच्या सगळ्यांचे उर्बा वाडोवपी ह्या उतरा खातीर तुमचे आमी आभारी आसात आणि जॉन बाब तुमी आमचो भावाचो मोगाची प्रतीक स्विकार केलो त्या खातीर तुमचेय आभार मानता। संजय सर तुमी हांगा मुद्दम
आमचे कल्चरल ऑर्गनायझर हांगा आसा. तर आता आम्ही ह्या तियात्राक आम्ही सुरू करूया. तुम्ही हो तियात्र अखेर पर्यंत लास्ट पर्यंत तुम्ही पळोवचो अशें हांव तुमचे कडेन मागता. त्याच प्रमाणे त्यानंतर त्या आता फाल्यां निमणे वेळार हो मिनेलो दी बांदार जाका आमी किंग ऑफ पॅराबल सॉंग्स म्हणटात. सो तांचो तियात्र फाल्यां आसा. फाल्यां ह्याच वेळाचेर तुमी हांगा सगळे जमतले अशें हांव आस्त बाळगिता. आनी त्या उपरांत 7 तारखेर वुमन हे हाकाय पुरस्कार मेळिल्लो म्हणजे सेकंड प्राइज प्राप्त जाल्ले कॉम्पिटिशना भितर ते नाटक तुमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी 8 तारखेर प्यारी झाली पसंत हे एक बऱ्यापैकी नाटक तुमचे मुखार सादर जातलें. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी येवचें आसा कशें हांव तुमकां विनवणी करता. आनी आतां आमी ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवया.